म्हाका एकदम बरी खुशी भोगली तुम्ही सगळीं येयली म्हणून तुमकां हांव येवकार दिता मनान पासून हांव एकदम हॅपी हे प्रॉडक्टाचे वयर आमकां एकदम बरी म्हायती मेवल्या कित्याक आमी ते सगळे प्रॉडक्ट आमी यूज करता आनी मागीर आमी सगळे लोकांक दिता हे आमी एक रुपयान एक रुपयाचो शॅम्पू आहा त्या एक रुपयाच्या शॅम्पून आमी एकदम चड हें केलां लोकांक दिला एक रुपयाचो शॅम्पू आमचे 200 रुपयाचे 300 रुपयाचे शॅम्पू एकदम बरे आहा म्हणटा सामके आनी 10 रुपयाचे साबू 10 रुपयाचे साबू हाडटा आनी ते साबू काबारूच जायना म्हणटा काबारूच जायना म्हणटा नॉट फॉर जोक रियल फॅक्ट सांगता आनी हे आमचे गामा ओरिजिनल इतलें बरें हा हेल्प केली आमची भलायकी सांबाळच्या पासत हे हांव एकदम देवाक आर्गां दिता कित्याक आमकां हें शनी सरान आमकां हेजो फायदो सांगला देखून आमी सगळ्यांनी हेजो फायदो घेवचो आनी हो एक आमचो हिरो साबू इतलो बरो साबू सामको हाडटा ते आमी पयले रिना कडेन कांयच जायनासलें थोडे प्रॉडक्ट हाडटाले मागीर रिना मामी म्हणूंक लागलें म्हाका इतले प्रॉडक्ट हाडपाक जायना मगे कितें करूं हांव आमी म्हणलें तूं फुडें वच हांव तुज्या फाटल्यान आहा हांवें सपोर्ट दिलो चल वच फुडें आमी कितें करूंक लागलें थोडें सामान लोकांक दिवपाक लागलीं बरें केलें लोकांक दिता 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 आमचे ते चड 5,000चे हाडटा आमचे 5,000चे काबार जाता आमी म्हाजी आयडी लायली तेजी आयडी लायली तेज्या घोवाची आयडी लायली तेजेरूय आमी सामान हाडटा इतलें उरूच ना आमचें सगळें सामान काबार जाता इतलें सामान आमचें इतलें काबार जाता हांव थँक्यू म्हणटा सनी सराक आनी आमचे रायमिनी मॅडमान संतूरामान येवन आमगेर कॅपिटन सर आमगेर येवन तेणें आमकां एकदम हेल्प केलो देखून हांव एकदम अभिमान मागता सनी सराचो आनी आमचो पंडे सरान आमकां बियात्रिसागेर पेंट हाडलो आनी पेंटाचो आमकां हें केलो डॅमो करून दाखयलो तेंच्या घराक तेणें 40 लिटर पेंट हाडलो 20 लिटरांनी तेजो आख्खो सरावंडींग जालो इतलो तरी आसतना तेजो पेंट इतलो पेंट बरो वास येयना तुळसी पेंट इतलो बरो